Hi friends, good morning and welcome back to my YouTube channel. कशे आहे तुम्ही? सजमता सगळी बरे आहे मो की आम्ही बरे आहे आणि आता बालवाडी वचो बाय सध्या ते टिचरीन आपयला आयज हांव फिश मसाला करी करता सो घातले आनी प्याव भाजून घेता पयलीं नुस्त्या बोडका हाडली चिलकाल हाडलो ती मागीर फ्रिजीन दवरलो तेश मो ते सुटो उदकां घायलोली त्या कुड्यां घातले सोय भाजून जाली सो आतां ती मिक्सरान वाटून घेतले ओके आनी तितून दो गरम मसाला घातले वाटपा आतां गरम मसाला घायला तितून आनी ते उदक घायला आनी आतां तें वांटून घेतले नुस्तें हांवें आतां मीठ आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट लायन दवरला ओके आनी मुगे मिरी वांटपा व्हरलो हा एक पाटी मारला मिक्सरान सो तें आतां वांट्टा मिरी वांटलें हांवें सो आतां हांव होण्णां दवरतलें ओके प्याव घालून प्याव होण्णां घायला हांवें मागीर प्याव जाल म्हणटरी मिरी वांटलें घातलें आनी मागीर हरकत येयली म्हणटरी नुस्त्या घातलें प्याव जालो सो आतां मिरी घाता आतां मिरी घालून घालून दवरला बॉयल येयली म्हणटरी मागीर नुस्त्या घातलें कोडी आतां चोयचुली शिफ्ट केल्या आनी आतां हरकत येयली तिका सो नुस्त्या घाता नुस्त्या घायल म्हणटो आतां आनी मागीर मीठ मागीर कितें जाय जाल्यार चॅक करून घालता हांव कोडी शिजली आतां हांव कोथमीर घात तितून फ्रेश कोथमीर आतां कडी रेडी जाली आतां हांव मसाला डोसा करता सो पोटेटो बॉयल करून दवरता पयलीं मीठ घालून कुकरान पोटेटो घायले बटाट घायले कट करून आनी मीठ घायलें तें आतां तें हांव उकडोवंक दवरता आतां हांव भाजी करता ओके मसाला डोसा घालपा सो तेल घायलां आनी आतां हांव सासू घालता आनी जिरें घालता हितें तें जिरें घालता आतां हांव करीपत्ता घातलें मातशें चाळ म्हणटरी आतां जालें सो प्याव घाता प्याव आनी ग्रीन चिली प्याव आनी ग्रीन चिली घायलें आतां हें आनी आतां प्याव भाजून घेता तें होण्णां मातशें सॉफ्ट जाल म्हणटरी मागीर हांव तितून हांव चिली पावडर घातलें टर्मरीक पावडर घातलें ओके आनी इल्लोसो गरम मसाला घातलें आनी मागीर तेच्या उपरांत बॉयल केलो पोटेटो हांवें ते मॅश करून घेयले सो ते घातलें आनी इल्लेंशें मीठ त्या फस्ट हांवें ऑलरेडी घायलोलें बॉयल करता तेन्ना सो आतां हांव टेस्ट चोयन घातलें प्याव जालो होण्णां सॉफ्ट ओके सो आतां हांव तितून टर्मरीक पावडर घालता टर्मरीक पावडर
जस्ट चिली पावडर घाता ती खाता सो आनी ऑलरेडी हांवें ग्रीन चिली घायले आनी गरम मसालाय घालपाचे सो ताका लागून चड टीक करना आतां इल्लोसो गरम मसाला घाता मातशें जायत तो कुकर इल्लेंशें उदक घाता चड न्हू तें मातशें तो मसालो हें जावपा नाजाल्यार करपतलो पोना लागतो नाजाल्यार आनी मागीर तेचे उपरांत हांव बटाट घातले मॅश केलो हाय ते हण्णां आतां तितून इल्लें मीठ घाता ओ रे पोत आं आतां तितून मॅश पोटेटो घातले ते मिक्स करून घेता भाजी रेडी जालो आहा आतां ओके सो आतां गॅस बंद कोता आनी डोसा रेडी कोता सगलें आनी डोसा करपाचें रेडीमेड पीठ हाडलोलें ओके सो हेचें हांव कोत्ता आतां आनी तितून हांव उदक घालपाचें आनी कड करपा तो सो हांव आतां बेश्टें कोत्ता कड नासतना बॅटर रेडी केला हांवें आतां दोगान आनी पॅन दवरला हांवें तापोवंक दवरला कायल सो तापले म्हणटरी घाता हांव कायल तापली सो आतां एक कायला डोसा करूंक आयला ते आनी मातसो जाल म्हणटरी हांव तितून भाजी घातो ते जालो सो आतां हांव भाजी घाता तो आनी होल्ड कोत्तोलें आनी मागीर प्लेटीन काडटोलें ओके सो एशें कोन्न हांव सगलें उरलो आहा तें कोत्तोलें चल एक डोसा रेडी केला हांवें सो आतां उरलो कोत्ता हेचो डोसा काडून रेडी जाल मुगेलें सो आतां आमी च्या पितोली आमी च्या बी पिली ओके सो मसाला डोसा बरो जालोलें ओके मुगे हबीकूय लायक जालें आनी तेच मागीर पासय बी वोसोन येयलें आमी भायर पयस वोसोन बेश्टी भायर गेलोलीं आनी पावस म्हणटा बारीक झोडोता येता वयता आतां हांवें बाये टी शर्ट ऑर्डर केल्ली ओके आनी ड्रेस एक केलोलो सो तो येयला आनी आतां हांव तें ओपन करून दाखयता तुमकां कसो येयलो तो केलो हांवें ऑर्डर सो फ्लिपकार्टाचेर केल्लो आतां ओपन करून दाखयता अशें करून केलो हांवें शॉर्ट्स आनी टॉप तेजे ओके बॅक सायड अशें करून आहा तेका वयर इलास्टीक आनी मिंत्राचेर एक केलो हांवें पार्बो केलो ती पयर फस्ट एक येयलां टी शर्ट सो आतां येयलें दोन हांवें दिसता ओपन करून दाखयता हेचो एक
आनी 2 केलोलीं चोय अशें करून एक आनी एक ओके. आतां उदक तापोवंक दवरलो हांवें उदक सो तापलें आसतलें. आतां भायर न्हांवोवपा वयता ओके. आनी मागीर लोकां माहिती कोता. सो मुगे व्लॉग हांव हिंगा एंड कोता आतां. आनी प्लीज मुगे व्लॉग लायक जाता जाल्यार लायक कमेंट शेअर आनी सबस्क्रायब कोराय ओके. सी यू इन नेक्स्ट व्लॉग. गुड नायट मोगासो.